ते मडगांव पुलीस स्टेशनार आसात आनी मडगांव पुलीस स्टेशनार 8 दीस पयलीं एक चेन स्नॅचिंगाची केस रजिस्टर जाल्ली आनी जो चोर जो आसा हो त्या बिल्डिंगेक वाटेन बिल्डिंगेचेर वता आनी बिल्डिंगेर वयर चडटा आसतना एक सिनियर सिटीजना बायलेल्या गळ्यांतली सरपळी चोरता आनीक धांव मारता आनी ही CCTV कॅप्चर जाल्ले कडेन आसा आनी ह्या आदाराचेर मडगांव पुलीस स्टेशनाचो PI आसा सुरेश सामंत हेणें आपल्याली टीम फॉर्म करून तेणी हांगा धाडली कर्नाटका हावेरी कर्नाटकाक आनी थंय साकून हावेरी कर्नाटका साकून अब्दुल गोनी म्हण त्या एक्युजाक सद्या धरून हाडले कडेन आसा आनीक 8 तारीख तेन्ना चौकशी केली त्या टायमार तांकां कळ्ळें की ह्या अब्दुल गोनी म्हण तेणें ही चेन जी आसा ही खंय तरी घाणा दवरले कडेन आसा. आतां मडगांव पुलिसा फुडें एक प्रश्न निर्माण जाला की ते घाणा दवरले हाडपाची कशी ती कित्याक ह्यो जर हाडटले जाल्यार फॉर्मेलिटी खूब लागता.